5, A11. Tengok tuamu coro, tuka bosung bondu kita. Tengok tu tamu coshibo, jibi tuka bejon dita. Tengok tuamu coro, tuka bosung bondu kita. Shivo, jibi tuka bejon dita. Papa kuda katnya, don moy masasna. Papa kuda katnya, don moy masasna. Soglang tumka e misachi sumborumni mai mogatso yuka pavitritvechi dobachik porob ami sumborum thau pavitritvi amche mode asa bapachi ani putachi ani povitotmyache navi आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा शांती मोग आणि पदवी तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोगाच्यानो आमचो देव त्रिएक देव एक देव त्याग जावन बाप पूत आणि पवित्र आत्मो आमचे त्रित्वेन आमकां रोसल्यात आपल्या सारक्यान रोपायची आपली भुरगीं केल्यात आनी आमकां आपले मंदिर केलां आमचे भितर तो जिवंक सोदता एकचारान जिवंक सोदता आमचे लागीं एका मनाचो एका काळजाचो जावन आमचो देव जिवंक सोदता. God wants to commune with us, fellowship with us, be one with us. He made us His temple. He's dwelling within us. हे देवाक जो आमच्या एकचारान जिवंक सोदता ताका अर्गां दिनवास वाखाणयेन परकोन दिवया आनी आमी एकामेकाच्या एकचारान जिवन देवाच्या एकचारान जिवंक आमकां कृपा मागुया आनी आमची सगळी पातकां ओळखून घेवन तांचे बोगसणे मागून हे भेटेक तयार जावया. जिव्या देवा दोलबारांच्या देवा तुवें आमकां कांय नासलेल्यांतली संवसार रोजच्या आदी विचून काडली काड भरतो जल्माक काडली तुज्या सारक्यान रोपायची रोसली आनी तुजें देव जिवीत आमचे भितर ओतयलें बावतिजमाच्या दिसाक आनी तुजी अपुरबायच्यो पुद्दो केल्यो तुज्यो पुद्दो कश्यो तुझ्या पेल्याच्या एकचारान जिवंक तुवें आमकां पवित्र आत्म्याचो आदार दिला पूण आमी जायते फावट चुकल्या तुज्या पेल्याच्या एकचारान जिवंक जितले फावटी आमी दुसऱ्यांक किकोन केल्यात दुसऱ्यांचेर राग हाडला वायट उलयलां दुसऱ्यांक आदार दिवंक जातालो तो दिनासर रावल्या तितलेय फावटी आमी एकचाराचेर आड गेल्या आनी तुज्या एकचारान जिवंक चुकल्या देखून आमची काकूत कर आमकां बोगोस
सुभेदार देव आमची काकूत करू जेजूच्या रोगतान आमकां दिवन सगल्या पातकांचे बोगसोने दिवं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. जिव्या देवाक हे व्हडले परबे दिसा वाखाणुया परकोणुया आर्गां दिवया ताची मोहिमा गावुया. W20, page 275. Unod moima, moima deva shanti so, liamuncha. Unod moima, moima deva sorga, anunzoga. Amcha deva sorga rasa, ami duka no man korta. Tuka din vastita, tuce moi me porcol vita. Unod moima deva shanti so, liamuncha. Unod moima deva sorga, anunzoga. Gesù Cristo deva Buddha, Ace magle tua insomnia, Sosa raja sorgondara, Melosikol kakotamka. Unod moima deva shanti so, liamuncha. Unod moima deva sorga, anunzoga. Moima tuka deva Baba, moima tuka Gesù Krista, moima tuka povitatria. Moima triego ci deva. Unod moima deva shanti so, liamuncha. Unod moima deva sorga, anunzoga. Amen. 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 प्रार्थूया. डोलबरांच्या देवा आमच्या पवित्र बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा हे भेटेंतल्यान बापा आमी तुका तुझ्या पुताक समर्पिता आणि ताच्या बरोबर आमकां आणि सगळे क्रिस्ती पोरचेक आणि मनशा कुळाक तुका समर्पिता. हे भेटेंतल्यान आमच्या नवान आनी आख्खे मनशा कुळाच्या नवान तुका अर्घां दिनवास आनी वाखाण दिता. कित्याक तुजी खुशी जाली आमकां कांय नासलेल्यांतली विचून काडून तुज्या सारक्यान सुरोवपायची तुवें आमकां रोसली आनी पवित्र आत्म्या उदेशी तुझें जिवीत आमचे भितर ओतयलें आनी आमकां तुजें मंदीर केलें. तुजे अपुरबायच्यो पुद्दो केल्यो आनी तुज्यो पुद्दो कश्यो आमी जेवंक तुज्या आत्म्याक एक आदारी कसो आमकां तुवें दिलो. हे तुज्या आत्म्यांचे सुचोवणेन आमी चलूंक आनी तुज्या त्रिएक देवाच्या एकचारान आमी जेवंक आनी आमच्या भाव भयणी सवें तुजें सारकें सुरोवपाय सोदून काडून ताका मनार लेखून मोगान वागूंक
आनी हे तरेन ह्या संवसारांत आमी नवो सर्ग नवी पृथ्वी बांदून हाडूंक तुजो आदार आमकां दी. चितान तुजें उतर आयकूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी एकचाराच्या जिवितान जिवंक आमकां करपा दी. ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकली, मागलो तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. आमी तुका दिनवासतान वाखाणटाव त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमीन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान फरमायल्या त्या प्रमाणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोइजेस भोव सकाळी दोंगरार चडलो. सर्वेस्पर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोइजेसाशी येवन उबो रावलो. मोइजेसान सर्वेस्पराचें नांव वाखाणलें. सर्वेस्पर ताचे फुड्यान गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर, सर्वेस्पर, दयाल मोवाल काळजाचो आनी सोंसणिकायेचो देव, भोलेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोइजेसान वेगीत साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां हांव तुका मानवलो जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां. वर्जाक खरेंच गोरवेस्त, पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. पोतून म्हणया. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती कोत्ताव. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. जबाब. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करताव. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती कोत्ताव. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. जबाब. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. तूं सोमदिराचो ताव घेताय आनी केरोबीम वयर बसल्याय. आमी तुजी स्तुती कोत्ताव. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. जबाब. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. अंतरालाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती कोत्ताव. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. जबाब. मान आनी व्हडवेक तुका सासणाच्या सासणांक. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्लें दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, खुशाल बरीत जायात, सोपून जायत वचात, एकामेकाक उर्बा दियात, एका मोनाचीं जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोबें आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नोमान करात. सोगलीं भावार्थी तुमकां नोमान कोत्तात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमा सोमेस्तां सोवें आसूं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया.
Salves for us, O Jesus. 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 मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जो आसा जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक Salves for us, O Jesus. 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 Sorvespo तुमचे सोवे असो तुमची सोवे आसू. Zuava porvore Gesù Cristace sciuvotoma Moima tuka सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणले देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो कोरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फॉर्मोण ना पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फॉर्मोण पडलोलें आसा कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावा दवरूंक ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो मान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. अपुर्बाईच्या भाव भयणीनो व्हडल्या दोबाच्यान आमी पवित्रत्वेची आज परब करता आमचो देव पवित्रत्वी म्हणून कोणे सांगला आमकां जेजून सांगला जेजून म्हणला तुम्ही म्हज्यो आज्ञा सांबाळल्यार हांव तुमचो मोग करतलो आनी हांव बापा लागीं मागतलो आनी तुमकां आत्मो म्हजो आत्मो धाडटलो तो सदां काल तुमचे सोबे आसतलो आनी दुसऱ्या जाग्यार सांगला जेवण जातूच सगळ्या पोरसांक म्हजे शिस्त करात आनी म्हज्यो आज्ञा ताका शिकयात आनी पवित्र स्नान दियात बापाची पुताची आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आनी आमचो देव एक देव ताका ते जण आसात बाप दुसरो जण शब्द आनी तिसरो जण पवित्र आत्मो फादर and the word and the Holy Spirit. And देवाची खुशी जाली पातकांत बुडलेल्या देंवचाराच्या गुलामपणांत असलेल्या मनशा कुळाक मरण भोगतेल्या मनशा कुळाक सोडवून दिवंक देखूनच ताणें शब्दाक धाडलो मनशाच्या रुपान पवित्र आत्म्याची पदवेन या रचलेल्या शब्दाक माय मारीच्या
हें बी घातलें रोसलेलें बी माय मारीच्या कुसव्यान आनी जेजूस हो जल्मतोच जेजू म्हूण ताका नांव दिलें हो जेजू जावन आसा हो सासरीक सोब देवाचो जो पवित्र आत्म्याच्या आदारान माय मारी उदेशी हे संवसारांक जल्माक हाडलो तो जेजू जल्मलो 2024 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत आयलो ताका म्हणटात देवाचो पूत दुसरो जोंटो आनी पवित्र आत्मो कोण पवित्र आत्मो बापाच्या पुताच्या मोगाचो फोड द फ्रूट ऑफ लव ऑफ द फादर एंड सन तो जावन आसा बापाचो पुताचो आत्मो तो जावन आसा बापाची आनी पुताची शिमान मेर नासली पदवी मेजूंक जायना तसली जाणवाय बापाची आनी पुताची जाणवाय ताका आमचे भितर ओतयला आनी आमकां आपलें मंदीर केलां आनी पवित्र आत्म्याच्या उदेशी बाप आनी पूत आमचे भितर जियेता हे पवित्रत्वेची आमी आयज परब करता ही पवित्रत्वी बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एकचारान जियेता एका मोनान एका कारसान भोक्तीन जियेता ही पवित्रत्वी जावन आसा वरोम सगल्या हे रोसनेचो मनशा कुळाचो सगळे रोसनेचो he is the creator of the whole universe of human being and every living being and everything which exists in the universe देवान आमकां आपल्या सारक्यान सरोपायची रोसना केली आपली भुरगीं केली आपली पोरसां केली आमकां कित्याक आपल्या सारक्यान सरोपायची रोसना केली देवाची येवजण जावन आसली जेजूक संवसारांत धाडूंक हे शब्दाक मनशाच्या रुपान संवसारांत धाडून आमचे मदीं नवो सर्ग नवी प्रितूम बांदूंक ही पयली येवजण आसली ती मनशान मोठ्ठोच पत्तून शब्दान येवंक पडलें आनी ह्या शब्दाक मरूंक पडलें आनी हो शब्द येवन ताणें हें एकचाराचें जिवीत सुरू केलें एकचारान जेवपाक मनशांक शिकयलें जेन्ना आमी दुसऱ्या मनशा सोबे देवाचें सारकें सरोपाय सोदून काडटा ताका मानान लेखता मोगान वागयता हुस्को दवरता आमची जाल्ले भाशेन वागयता तेन्ना देव आमचे सोबेन जियेता आनी जेन्ना देव आमचे सोबेन जियेता कित्याक आमी दुसऱ्यांच्या मोगान जियेता म्हूण तेन्ना आमचे मदें नवो सर्ग नवी संवसार सुरू जाता क्रिस्तांवपण म्हणल्यार हेंच क्रिस्तांवपण म्हणल्यार कितें क्रिस्तांवपण म्हणल्यार जेजूचेर सतमान केली मनशां पवित्र आत्म्याच्या आदारान दुसऱ्या सोबें देवाचें सारकें सरोपाय पडोवन तांकां माना लेखतात मोगान वागयतात भाव भयणी कशी जियेतात एका मोनाची एका कर्जाची जावन जियेतात तेन्ना क्रिस्तांवपण आहा जेजूची ती एका मोनाची एका कर्जाची जावन जियेनात दुसऱ्यांक सारकी मानून घेनात जाल्यार एकसारपणान मानून घेनात थंय क्रिस्तांवपण ना तुमी आयकलां अमेरिकेक ते एका ब्लॅक मनशाक ते पुलिसींनी मारलो फ्लॉयड आनी आख्ख्या संवसाराक आनी बो करून अमेरिकाक व्हडली चळवळ जाल्या रेव्होल्युशन कशें जालां कित्याक मनशाक मनीस एकसारपणान मानूंक घेना म्हूण
ताका मारलो तिणी तो काडो म्हूण आनी ह्या सगळ्या संवसाराक जी जेजूची ती एकामेकाक मानून घेनात ती ती जेजूची न्हय ती क्रिस्तांव न्हय ती मिसाक घेवन ती कम्युनियन घेवन ती सगळे देवस्थान आनी सगळे तरेची मागणी करूं पूण ती देवाची न्हय तूं आनी हांव जाणा आमी जेजूची उरना ती एका मनशाक पासून आमी मानून घेना मान दिना ताका वायट कोत्ता मोगान जियेना हुस्को दाखयना तेन्ना आमी क्रिस्ताची जावंक सोमता क्रिस्त आयलो हे एकचाराची एका मनाची एका कर्जाची आमकां करूंक आनी हो देव आमचो ह्या दुसऱ्या वाचपान सांगला देव कसलो आमचो शुवर्तमानान सांगला देवान आमचो इतलो मोग केलो आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो आनी बागेवन पावलो कोरिंथकारांक बरोवन म्हणटा पयल्या वाचपांत आमी आयकलां एक्झोडस ह्या सुटकेच्या पुस्तकांत कितें आयकलां आमी सर्वेस्पोर तो दोयाळ मोबाळ काळजाचो तो सोंसणिकायेचो बोलेपणाचो सागोर भोव विस्वासी देव मोगान आनी हुस्क्यान भरलेलो देव हे देवाक आमी देवाची भोजन करता we worship this God and we celebrate this mass to this God जो मोगान भरला देवाचे सोय मोग जुवांच्या पयले चिटीन 4थ्या वेर्सारान आमकां मेवता देव कसलो थंय अशें आसा देव म्हणल्यार मोग आनी जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोबें जियेता आनी देव ताचे सोबें जियेता देव आमच्या सगळ्यांशी जियोंक सोदता जी मोगान जियेतात तांचे भितर देव जियेता ते घरांनी त्या कॉन्वेंटांनी त्या पारोकियल हावजांनी देव जियेतलो जेन्ना आमी मोगान जियेता मोगान जियेना रागान जियेता दुसऱ्यांक आमी मान दिना थंय देव ना देव आसूंक सोदता सगळ्याक आनी तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्यान माखलेल्याक आपयता हे दुसरे तरेचें जिवीत जिवंक आनी हो देव मोगान बोल्लेलो हुस्क्यान बोल्लेलो म्हणटा एक आवय जल्माक हाडलेल्या आपल्या बाळाक सोडीत पूण हांव तुमचो देव रोसना देव केन्नाच सोडचो ना हांव तुमकां दुसऱ्या जाग्यार म्हणटा हेब्रेयांक बरोवन हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना जेजू म्हणटा सगळीं तुमी कश्टवतात ओजाच्या बारान चेपल्यान म्हजेशी येयात सगळीं तुमी तुवानाक सांपडल्यात प्रश्नाक सांपडल्यात पिडेक सांपडल्यात कोण तुमचो मेला म्हजेशी येयात तुमचें काम गेलां म्हजेशी येयात हांव तुमकां तुवानांतली भायर काडटलो प्रश्न सुटावे कोत्तलो पिडा नाच कोत्तलो आनी काम ना तुमकां काम दितलो सगळे प्रश्नांक हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमची राखण करतलो हो जेजू सांगता हे तरेचो हुस्क्यान भरलेलो देव इतलो आमच्या हुस्क्यान भरला की देवान ह्या संवसारांत आमचे पासत धाडलो एक आपल्या पुताक जाचो तो इतलो मोग करी ताची खुशी जाली आमच्या मोगा पासत ताका संवसारान धाडून आनी ताची खुशी जाली तो खुर्सार मरूंक कश्ट सोंसूंक आनी पोत्तून जिवन जावंक हे देव आमचो इतलो मोग करता आनी कित्याक ताका धाडलो आमी मरनात आसना जावंक आमी मरना जावंक ही सेंट हिज सन दॅट वी शूड नॉट पॅरीश आनी कित्याक धाडलो आमकां देव जिवीत दिवंक आपली भुरगीं करूंक ताका धाडलो आनी आमकां भारताचें देणें दिवंक ताका धाडलो आनी आमकां ही सोडवण दिली जेजू उदेशी तो एकलोच आमचो मोदेस्ती ही इज द ओनली मिडिएटर बिटवीन अस एंड द फादर ओनली थ्रू हिम
वी गॉट दिस डिवायन लाईफ. देव जिवीत आणि मनशाचें जिवीत एक जाला जेजू उदेशी आमचे मदीं. देवाक कितें जाय आमचें आनी कित्याक रोसलें ताणें? देवाक जाय आमचे लागीं एकचारान जिवंक. God wants to commune with us, to live in communion and fellowship with us. एकचारान जिवंक सगळ्या वेळार तो आमचे भितर आसूंक सोदता. जशें दोन मेटलाचे पीस आयर्न बार वेल्डिंग करतात आनी ताका एक कोत्तात सारको उज्याचेर आनी ती एक जातात. ते भाशेन देवान आमकां आपल्या लेगीत एकचारान जिवंक जेजूक धाडलो. आनी देव आमच्या खोल एकवटान जिवंक सोदता. ताणें आमकां आपलें मंदीर केलां. तुम्ही नकळत की तुम्ही देवाचे मंदिर आणि पवित्र आत्मा तुमचे भितर जियेता म्हण. देव हें सांगता कोरिंथकारांक बरयल्ले चिटीन पयले चिटीन 3 वेर्सां 16 वडीन आमचे भितर खोल एकवटान जिवंक सोदता सगळ्या जाग्यांचेर आनी सगळ्या वेळार तो आमचे बरोबर आसा आनी आमच्या एकवटान जिवंक सोदता. आमी एकवटान जिवंक देव आमचे लागीं कितें मागता? देव आमचे लागीं वेळ मागता. आमी मागण्यांतल्यान ताका वेळ दिवं. आमी ताचें आयकूंक आमचें तोंड बंद करून आयकूंक. तो आमचे भितर आसा, आमचे भोंवती आसा. आनी देवाक जाय आमी ताका थांबनासतना वाखाणूंक. आमी हें ताचें उतर जें आमी वाचता आयकता तें वेतातूय परगटूंक. आनी जेजून आमकां सगळ्यांक एक कार्य दिलां, एक मिशन दिलां. तें म्हणल्यार तुमचेर पवित्र आत्म्याचें बळ देंवतलें. पवित्र आत्मा तुका आपल्या बोडांत बसतलो आनी तुमी म्हजे गवाय जातल्यात सगळ्या संवसाराक, संवसाराच्या शिमापुऱ्यान. आनी म्हजी ओळख तुमी दुसऱ्यांक दितल्यात. हें काम आमचें. आमी चडशीं कॅथलीक हें काम करिना, करूंक जाय. हें काम देव आमचे लागीं मागता. हें काम करूंक, हें आव्हानाचें काम करूंक, देवाची एकचाराचेर राज बांदूंक, देवाची बरी खबर वेतातूय परगटूंक, जेजूचे गवाय जावंक, दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांगूंक देवान आमकां एक आदारी दिला. तो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा. तो भिरांतीचो आत्मा न्हय, तो बोडाचो, गोटायेचो, मोगाचो, आपदोमाणेचो आत्मा. ह्या आत्म्याच्या सुचोवणेनूच चलून आमी देवाची भुरगीं कशीं एकचारान जिवंक आनी देवाचें काम फुडें व्हरूंक, जेजूचें काम फुडें व्हरूंक आमकां देव आपयता. तो देवा आमचे बरोबर आसा म्हूण, देव आमचे बरोबर आसा म्हूण आमी ताच्या आसण्याची जागृताय जिवया. लेट अस लिव आवर लायफ विथ द अवेरनेस that our living God is all the time with us. देवा लागीं उलोवया आनी ताचें आयकुया. Let us have a dialogue with God all the time. तिसरी वस्त ताका आमी थांबनासतना वाखाणुया. Let us praise him and thank him all the time. We glorify him. चौथी वस्त आमी पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा ताचे सुचोवणेन चलून देवाची खरी भुरगीं कशीं एकचारान जिवंक वावरुया. आनी तरेन हें त्रित्वेचें जिवीत आमी जिवया. देवाक अर्घां, दिनवास आनी वाखाणणी दिवया. आमेन. सगळीं आमी आमचो भावार्थ उच्चारू जिवो करून उच्चारुया.
सतमंता देवाक Manta Deva, सुर पोदवेदारा बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभावलो अंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखबिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सुर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमीन. जेजू म्हणटा भावार्थान मागल्यार तुमकां सगळें मेळटलें तर ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी भावार्थान घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माच्या गूढ खोलायेन नियाळूंक आनी समजता ते भाशेन पोरचेक तांची शिकोवन दिवंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेली जबाबदारी पाळटना कसलोच वेगळो सार करिनासतना सगळ्यांची एक सारके मोगान उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करूंक तांकां केरीत कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. जायत्या गोराब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून झगडीं किजिलां जावन रगताची भाव वयना लेगून एकामेकाक वळखो नासलोले परी जियेतात. असल्या कुटुंबांतल्यान सगळ्या वायट काडून उडोवंक दर एका कुटुंबान देवाचो मोग एकवट आनी कृपा वसूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा. आमी हांगा एकठांय जाल्लीं सगळीं त्रियेक देवाची खोल ओळख घेवन एकामेका सवे मोगान एकवटान आनी कृपेन जेवंक आमकां केरीत मजत मागुया. जेजूच्या नांवान मागला ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. जो लोक पिडेन कश्टवता तांचो आमी उगडास करुया. जे मायग्रंट्स रस्त्यांचेर आसात आपल्या घरा वचूंक सोदतात तांचो उगडास करुया. तुफानां येवन जायत्या लोकांक घरदार ना जालां तांचो उगडास करुया. दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना पिडेंत सांपडलेल्यांक आदार दिवंक वावुरतात तांचो उगडास करुया. जायते आमचे बोटीर वावुरतले भावा भयणां परतून घरा येवंक प्रयत्न करतात तांचो उगडास करुया. बो दोयाळ बापा तुजे मुखार आमी दवरल्यांत ती मागणी दोयेन तूं आयकून घे आनी तुजे भाशेन आमकां सगल्यांक दोयाळ मोवाळ काळजाचें कर. पवित्र रितवी एकवटान वावुरली आमच्याय कुटुंबान मोग एकवट शांती आसूंक तूं आमकां कृपा आनी बोळ दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन.
Danata revelar Gan Korea, C38, page 44, C38. Tukats Papa, Sur Moche, Pita Tukaye Kane. Tukats Pomta, Sur Moche, Tuce ste Korkashene. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा मी तुका दिन वाचता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता प्रितुमेन दिला आणि मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो Sasnacha sasnang devak soy. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आणि तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आणि मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पियोन जातलो Sasnacha sasnang devak soy. सर्वेस्परा देवा लानवीक मनान पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता थंय तुका मानता तसलें जावून मागता म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका निरोध म्हज्या भाव भयणीनो ही म्हज्या आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेवं दोलबारांच्या देवा आमच्या बो मोगाड दयाळ काकुळसार बापा पवित्रत्वेच्या मनाक फावो तसली बेठवणी करूंक आमचेंच मुडलोलें कांयच ना पूण तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय ती देणी हे वेदीचेर आमी दवरता आनी तांचे बराबर आमकांच आमी तुका ओपून दिता हे दाना बराबर आमचे सगळे आवडे ओत्रेक मागणी आमचे आवडे आमचे कुटुंब हे गांवचे कुटुंब आख्खी मनशाकूड सोंसलेली मनशाकूड तुफानाक लागून आनी जायते कामदार लॉकडावनाक लागून जायत्यांक त्रास पडल्यात आनी दुयेंस जाला पिडेचे ओशाची पिडा तांकां सगल्यांक तुज्या आदीन कोत्ता आनी तांचे पासत काम कोत्तेल्यांकूय आमी तुज्या आदीन कोत्ता सगल्यांक त्रासां कश्टांतले मेकळे कोर आनी सगळे प्रयत्न एक वॅक्सीन सोदून काडूंक सगळे देश करतात ते सुफोड कर आनी जाता तितले बेगीन ही कोरोना व्हायरस ह्या संवसारांतली आनी मनशाकुळांतली नाच कर सुमया पवित्र आत्म्या उदेशी ही सर्व देणी बदल आनी अशें जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान पवित्रत्वेचे मोहिमेक आमची संपूर्ण वाकांनी तुजे मुखार चोडूं आनी आमी सगळीं जेजूची शिसां तुज्या पेल्याच्या एकचारान जेवंक वेता तुवें तुजी बरी खबर परगटूंक जेजूचे जिवंतपणाचे गवाय जावंक आनी हे संवसाराचे प्रितुमेचे मीठ संवसाराचो उजवाड मनशाकुळाचें आमठें जावंक आमकां कृपा दी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची कर्जां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व खाडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकूच देव एकलो सर्वेस्पर पूण तूं एकूच देव आमकां आसता एकूच जण न्हय बोगोर एकाच देव सैबाचे तेग जण
तुवें उगडाप्पो करून दाखयलोलो ओ तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सतमानता आनी तुज्या पुताची तशेंच पवित्र आत्म्यांची तीच अंतर नासलेली मोहिमा खालतेपणी ओळखता खऱ्या आनी सासणाच्या देवा एक एकल्या जोणाचो विशेष गुण आनी तेगांचे एकूच सैम आनी संसारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पोडणीपाट कोत्ता हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गींचे दोलबार एकाच ताळ्यान तुझे किर्तन निरंतरी गायतात. Povid, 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 Dolbarazzo, solves portum, povid, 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 Dolbarazzo, solves portum, solgani sosa polla, तुझ्या भोई बाबा तू स्वर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराची नावी येता ताकासो बापा खरोच तूं पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या देवा आनी म्हज्या दोनया नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात तूं म्हजो राय तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो देव नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका बाबार्थाचो गूड पोरगो तुया Gonzala, Gesù, noviane dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत
ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आंकुवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागिवोन सुजे बागिवोन दोन मृतां आनी सोड काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो विस्वासी देव मागता तें दितलोच म्हूण सोत मानून आमच्या आनी आख्खे मनशा कुळाच्या गोरसां खातीर सोडवणे खातीर मागतना आमी सगळे क्रिस्ती पोरचेन ह्या त्रिएक देवाच्या खोल एकचारान जिवंक आनी पेड्याच्या एकचारान जिवंक आनी हे तरेन जेजूच्या जिवंतपणाचे वेतातूय गोवाय जावंक हे समाजाचे आमठें जावंक हो समाज बदलपाची आमी हातयारां जावंक पवित्र आत्म्याचो आदार बापा लागीं मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली सगळे तरेच्या उण्या बावर्थांतली सगळ्या राग किरडांतली दुस्मानकायेंतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणली आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या वार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोठांत सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान सुम्याची शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जिवो जेजू देवाचो पूत शीम आनी मेर नासलेल्या मोगान ताणें कोश सोंसले कुर्सार मेलो जिवंत जालो आमकां बापाची भुरगीं करूंक. बापाची भुरगीं कशी जिवंक मोगान एकचारान जिवंक आदार घेवन हो जेजू आमकां येता. ताका घेवंक फुडें सोदलेली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसान घेवंक वयताना गायन करुया D17 पेज 56 D17. Jesu moja deva
प्रार्थूया. सूर पदवीदार देवा आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, या दोबाजीक पोरबे दिसा तुका तुझ्या पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान पोरलीपाट करून ह्या संस्कारांत हे संभरमणेंत आमी वांटो घेतला. ही संभरमल्या तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक सुपूर्णायन एक कोर. एपरी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आमी एकामेका लागीं एकचारान जिवंक, एकचाराची गोवाय जावंक आनी शेकी स्वर्गांत तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्रित्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखाणी जावं म्हूण आमी मागता. बापा, सगल्यांक आनी आख्खे मनशा कुळाक, सगळे क्रिस्ती पोरशेक हांव तुज्या आसऱ्या खाल घालतां. तुज्या पाकोड्यांक काल आमकां दिपय. जुंय जुंय पेकोणी जाय थंय पेकोणी लाय. कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी आनी सगल्यांक जांकां कोरोना व्हायरस आनी हेर दुयेंसां जाल्यान तांकां बरी भलायकी दी. सगल्यांक काम कोत्त्यांचे पासत सेवा कोत्तेल्यांक आनी हेर मनशा कुळाक पवित्र आत्म्यान रेवडाय आनी पिडेंतली निवार. आनी सगल्यांक आमकां बरी भलायकी दी आनी तुज्या सुबाम आशिर्वादान बोर. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली, मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पातकूर आनी हांव तुमकां सगल्यांक आनी सगळ्या संवसारांतल्या भाव भयणांक खुशालकायेची पवित्रित्वेची आमी परब आवडेता. तुमकां आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. एकामेकाच्या एकचारान जिवंक, देवाच्या त्रिएक देवाच्या एकचारान जिवन जिवन जेजूची गवाय जावंक वावरूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया E13 पेज 85. E13. वाकानी देवा बापा, वाकानी ताच्या पुता, वाकानी पवित्र आत्म्या, रोजनाराक मोय मार्गा, आपणायली ताची भुरगीं, वाकाणू ताका सोदा. Rokak bondon din bas, sodoili baboin tachi rustevu visma, mogacha hatmyang bondo, kalsacha dolop mahaunya, kalsache